मोगाचनो दैविक लोरीतील मंदिरातर्फे तुमका स्वागत करता। या जुनाच्या 13 तारखेर सोनवारा जून 13 सॅटर्डे आम्ही एक विशेष एका दिवसाची रितीर आसा केल्या। आमचो भाव ब्रदर टी.के. जॉर्ज या मंदिरान जायत्या वर्सां जावन हांगासर रितीऱ्यो दिवंक तो आयला। या मंदिरात तशेंच विविध जाग्यांनी देशांनी रितीऱ्यो दिवन नावार्दीक तो जाला। ताच्या 60व्या वर्साच्या जल्मा दिसाच्या उडासाक 60th बर्थडे तशेंच देवाच्या शेतांत 25 वर्सां ताणें करसिल्ल्यान 25 years या रुपयोत्सवाच्या संदर्भार एका दिसाचे मागणे विशेष कॅरिझमॅटिक रितीर वा संमेलन आमी आसा केल्या। जुनाच्या 13 तारखेर सकाळी 9 तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत आणि सोलोन व्हरतात फादर फ्रँकलिन डिसोजा, फादर रोमन पिंटो, ब्रदर टी.के. जॉर्ज आणि पंगड। देखून तुमकां हांव दैविक लोरीतील मंदिरातर्फेन हर एकल्यांक त्या दिसाच्या मागण्याक हांव येवकार मागता। देवाक आमी सांगाता मेळोन आमच्या भाव टी.के. जॉर्ज खातीर आनी देवान ताचे मुखांत आमकां दिल्ल्या आशिर्वादां खातीर उपकारां खातीर अर्गां दिवया। देखून उडास वरां जुनाची 13 तारीख सोनवारा सकाळी 9 तावन 5 वरां पर्यंत विशेष मागणे तशेंच ब्रदर टी.के. जॉर्जाक सन्मानी त्या दीस आसतलो। तुम्ही येया, आमी सांगाता मेळोन देवाक अर्गां दिवया आनी आमच्या भावाक उल्हासिया। ताळयो पेटोवन बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन। आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो। क्रिस्ताते मोगाच्या भाव भयणींनो, मिसाचें बलिदान आमच्या इगर्ज मातेंत आसचे वर्ते मागणे जावन आसा आनी ह्या बलिदाना वेळार आमी बली जावन भेटोवचे एक मून जात न्हय, एक जानवर न्हय, पूण आमचो सोमी, आमचो सोडवणदार देवाची शेळी आपणाकच बली जावन भेटयता। सकाळींच्या शिकवणे वेळार ह्या विशीं थोडी समजून आमी घेतली। आमी जाणाव जेजून आमकां ताचेंच मांस आनी रगत आमचे आत्मीक खाण जावन दिलां आनी सगळ्या संवसारारच दुसरो कोणी व्यक्ती ना, दुसरो कोणी फुडारी ह्या धर्माचो मुखेली ना अशें केल्लो। जेजून मात्र आपलेंच मांस आनी रगत आमचें खाण जावन दिलां। निजाय की आमी भागीस म्हणूं जाय, खंडी जावन देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो आनी हें अर्गां बलिदान आमी भेटोवया संतोशान। देवान आमचेर वतुल्ल्या सबार बेसावां खातीर
आमी ताका अर्गां दिवया आनी आमी जाणाव हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी तयार जायचे आयती जायचे आमची काळजां मनां नितळ निर्मळ जायचे पवित्र जायचे कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल आमकां सांगता ना फावो जाल्ल्या रितीन तुमी क्रिस्ताच्या कुडीचें आनी रक्ताचें श्रवण करनो जो म्हणून तांतूं भाग घेनजो देखून आमी फावो ते बरी भाग घेवच्या खातीर आमचे दोळे आमी थोडे वेळ दांपया. आमी केल्ल्यो चुकी आमचे अवगुण आमची फातकां उडासाक हाडया. आमी मिसाक वेतना खऱ्या मनान मोगाळ काळजान आयिल्ल्या ओंगी ह्या मिसाक वचो जाय म्हणल्यार एक कानून एक कायदो पाळी जाय म्हणल्यार येरादान गेले हांव. जेजूची कूड आनी रगत सेवतना आमी ताका आभारी जावन आसा ओंगी. ताचो मोग आमी करता ओंगी. जेजून दिल्ल्या वर्त्या ह्या देण्या खातीर आमी ताका अर्गां दिता ओंगी. खंयच्या रितीन आमी मिसाचें बलिदान भेटयलां फावो ते बरें आमी भाग घेतला गी ह्या आमची मनां विविंगड जाग्यांनी भोंवून आसात. कुंभार आमी शेवतना भक्तीपणान आमी शेवला गी. जर तर आमी ह्या विशयान चुकून पडल्या तर आमी आतां बक्षण्य मागया आनी सांगाता आमची पातकां वळखून घेवन मागया. हांव पातकी देवा आनी तुमकां भावभयणीनो म्हजो गुन्यांव करून सांगता मनान चिंतून तोंडार करून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध हो म्हजो घोड अपराध. ह्या पासून तुगे सदांच संवकार मरये सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भावभयणीनो म्हजे खातीर तुमच्या सऱ्याच बरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पोजा देव आमची खाकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Babaji
सौम्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सोडवणदारा, तुझ्या कष्ट मरणाच्या उडासाक हो अजबसो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुज्या मासा रक्ताच्या यज्ञ जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तुज्या सोडवण्याचो फळ आमकां भरपूर मेळूं आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक बरों. हें तुज्याच नांवान आमी तुजे लागीं मागता, जो बापा सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सरस्वरान तुमचे लागीं केल्ल्या सल्ल्याचे रगत हें निर्गमान पुस्तकांतलें वाचप. तवळ मोयजेन सरस्वराची सर उतरां आनी सर कायदे लोकांक सांगले आनी सगळ्या लोकांक एका ताळ्यान जाप दिवन म्हळें, सरस्वरान सांगली सर उतरां आमी पाळटल्या. देखून मोयजेन सरस्वराची सर उतरां बरोवन घाली आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें ताणें दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदली आनी इस्रायलाच्या 12 खोडयांक 12 फातराचे खांबे उबारले. उपरांत ताणें इस्रायल लोकां मदल्या थोड्या तरणाट्यांक धाडलें. तांणी होमबली भेटयली आनी पाड्यांक मारून सरस्वराक शांतीबली भेटयली. मोयजेन रक्तांतलें अर्दें काडून एका आयदनांत घालें आनी उरलेलें अर्दें रगत वेदीचेर शिंपडायलें. तांणी सल्ल्याचें पुस्तक घेतलें आनी तें लोकांक वाचून सांगलें. तांणी जाप दिवन म्हळें, जें कितें सरस्वरान सांगलां तें सगळें आमी पाळटल्या, आमी ताका विधेय जातल्या. उपरांत मोयजेन रगत घेतलें आनी तें लोकांचेर शिंपडावन म्हळें, हें तें रगत सरस्वरान ह्या उतरा प्रमाणें तुमचे कडेन केल्ल्या सल्ल्याचें. देवाचें उतर हें. देवाची व्हड उपकार. सोडवणे पासून अर्गां स्तुतीची पात हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखणटलो. सोडवणे पासून अर्गां स्तुतीची पात हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखणटलो. कितें हांव पावटी दी सर्वेस्परा, ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणा. सोडवणे पासून अर्गां स्तुतीची पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखणटलो. सोडवणे पासून अर्गां स्तुतीची पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखणटलो. सोडवणे पासून अर्गां स्तुतीची पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखणटलो. क्रिस्ताचे रगत आमचे अंतस्कर नितळ करता. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, येदोळ लाभिल्ल्या बऱ्या वस्तूंचो श्रेश्ठ याजक कसो क्रिस्त आयलो आनी चड वर्त्या आनी चड संपूर्ण पवित्र स्नानांत उतरलो. हो तंबू मनशांच्या हातांनी बांदलो न्ही, निजा की तो हे सृश्टी न्ही आनी एकच फावटी भोव पवित्र स्थानांत तो भितर सरलो. सरता आसतना बकड्यांचें आनी पाडक्यांचें रगत घेवन न्ही, बगार आपलेंच रगत घेवन तो भितर सरलो आनी ससनाक बळटा ती सडवण ताणें आमकां जोड दिली.
बकड्यांचे आणि पाडक्यांचे रगत आणि लासलेले पाडयेचो गोबर बश्ट जाल्ल्यांचेर शिंपडायल्या वेळार कुडीचें अशुद्धपण काण ताका पवित्र करूंक शकता जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्ताक आनीक कितली वर्ती सकत आसची ना. ससनाच्या आत्म्या वरवीं ताणें आपणाकच एक कथावीण बाली कसो देवाक भेटोवन दिलो आनी मरणादीक करण्यांतावन म्हणजे पातकातावन आमची अंतस्करणां नितळ कर जिवंत देवाच्या आराधनाक योग्य केली. ह्या पसत तो एक नव्या कराराचो मध्यस्थ पोरण्या कराराकाल आदारिल्ल्या अपराध्यांची ताच्या मरणा वरवीं सुटका मेळोवन देवान आपयल्यान तांकां बसायल्लें ससनाचें दायज लाभच्याक तो एक वाट जालो. देवाचें उतर हें देवाची वडुपकार. सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराचे जय. हांवच तो सर्गीतावन देवन आयलोलो जीवो उडो म्हणटा सोमी हो उडो खाता तो ससनाक जियेतलो. सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराचे जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो. सामर्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. बेखमीर उंड्याची परब करच्या पयल्या दिसा पास्काच्यो शेळयो मारच्या वेळार शिस जेजू लागीं येवन म्हणाले, आमी खंय वचून तुका पास्काचें जेवण तयार करीजे म्हूण तूं म्हणटाय. तवळ आपल्या शिसां मदल्या दोगांक ताणें अशें सांगून धाडलें, शहरा भितर वसा, थंय खांद्यार उदकाचो कोळसो दवरून वेतलो एक मनीस तुमकां मेळटलो, ताच्या फाटल्यान वसा आनी तो भितर सरता त्या घराच्या धन्याक अशें सांगा, मेस्त्री म्हणटा, म्हज्या शिसां सांगाता पास्काचें जेवण जेवचें म्हजें जेवणासाल खंय आसा. तवळ सगळें मांडून आयतें केल्लें एक व्हड माळयेचें साल तो तुमकां दाखयतलो, थंय आमकां जेवण तयार करा. शिस भायर सरून गेले आनी शहराक पावले. थंय ताणें सांगलें बरीच तांकां मेळ्ळें आनी तांणी पास्काचें जेवण तयार केलें. ते जेवणार आसतना जेजून उंडो घेतलो आनी अर्गां दितच तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिवन म्हळें, घेया, ही म्हजी कूड. उपरांत ताणें काल्स घेतली, देवाक अर्गां दितच ती तांकां वांटली आनी ते समेस्त तांतले पियेले. आनी तांकां तो सांगूंक लागलो, हें म्हजें रगत सल्लो थीर करता तें. समेस्त मनशा पासून तें वरायलेलें. सतच हांव तुमकां सांगता, देवाच्या राजांत नव्यान पियेसर ह्या फुडां 10 फुडांचो रोस हांव पियोवचो ना. उपरांत गीत गावन जातच ते ओलिवे दोंगराक भायर सरून गेले. देवाचे उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. बाबणीनो, जेजूच्या रक्ता मासाचें व्हडलें फेस्त आज आमी आचरता. निजाकी पळोवंक गेल्यार हें फेस्त आमी सदांच आचरता. कित्याक म्हळ्यार
आमी हर एका दिसा मिसाचें बलिदान भेटयता आनी आमी ह्या घडये हांगासर सुमार आतां 11:30 वरां उतरली. हांगा मीस भेटयतना हेर जाग्यांनी हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवनच आसा. सगळ्या संवसारार आमी खंयसर गेल्यार आमी कातोलीक इगर्जे सांदे आमकां हें मीस मेळटा, फावो जाता. खंयच्या भाशेन जाल्यार आमी तें समजता, कित्याक आमी सर्व एका भावार्थाचें जावन हें बलिदान आमी भेटयता. जेजूनच भेटयल्लें बलिदान तें जेजूच्या रक्ता मासाचें तें जेवण आमी सेवूंक कातरेकता. खंय फेस्ताक गेल्यार खंयच्या संभ्रमाक गेल्यार आमी एक मीस आयकुया, मीस भेटोवया म्हणली आमची आशा आसता. आनी हेंच आज वर्त्या दबाज्यान आमी आचार दिता. तर थोडो वेळ आमी आज जेजूच्या रक्ता वयर नियाळ करया. जेजून दिल्ल्या ह्या साक्रामेंता वयर आमचो नियाळ करया. रगत आमकां कितलें गरजेचें म्हणून आमी जाणा. तुमी खंयच्याय आस्पत्रेक गेल्यार थंयसर ब्लड बँक आसता, रक्ताचें भांडार म्हणलें बरी. आनी केदाळे थंय विविध नमुन्याचीं रक्तां थंय जागृतकायेन दवरतात. कित्याक कोणी पिडेस्त आयल्यार, एक्सिडंट जावन कोणी रगत चड वाडोवन आयल्यार तांकां मोत चुकता आनी त्या वेळार तांकां रगत दिवच्या खातीर रगत तयार दवरतात. देखून तुमी वाचलां या पळयलां जावंक पुरो, ब्लड गिव्स लायफ, गिव ब्लड म्हणून. ब्लड गिव्स लायफ, गिव ब्लड. रगत आमकां बाचाव करता, रगत आमकां अनवरांतल्यान निवारता, मोर्चांक आमकां रगत नवो जीव दिता. आनी हेंच आमी निर्गमन ग्रंथान देवान आसा केल्या त्या पास्क परबेच्या वेळार आमी निर्गमन ग्रंथान वाचता 12व्या वासवरान देवान सांगलें इस्रायल परजेक, एक शेळी मारून तुमी ताचें रगत खंयसर सरय जाय, खंयसर सरय जाय, दारवट्याक. आनी हें रगत रक्ताचो गुर्त पळयतना कितें जाता, तांकां बाचावी मेळटा. म्हजो दूत हें रगत पळयतना तुमच्या घराक कसलेंच बादाक येनातले बरी तो पळयतलो आनी तुमचीं घरां बाचाव जातलीं, तुमी बाचाव जातले म्हणून. रगत आमकां बाचाव करता पयल्या सुवातेर, आमकां मरणांतलें राखता. आनी हें आमी हर एक फावटी समजता. तुमच्या पैकी कोणी एक्सिडंट जालो मनीस आसा जाल्यार तुमकां कळीत आसा, ह्या कोणाक रगताची पिडा आसल्या मनशाक कळीत आसा रगत कितलें गरजेचें गी आनी कशें तें आमकां बाचाव करता गे म्हणून. दुसऱ्या विशय आमी वाचता निर्गमन ग्रंथान, आमी आयच्या पयल्या वाचपांत आयकल्लो विशय 26वा वासवर वळ 3 ते 8 पर्यंत आज आमी आयकलें कशें मोइजे इस्रायल परजे संगी एक सल्लो तयार करता. देवान दिल्लो सल्लो एक खरार, तुमी म्हजी परजा जावन आसतल्यात आनी हांव तुमचो देव जावन आसतलो म्हणली ही बसावणी देवान दिल्ली. हें करार देवान केल्लें आनी हें करार तें थीर करचे खातीर एका मुनजातीचे रगत, एका पाड्याचे रगत ताणें उपाय केल्ले. आनी हें रगत मोइजेन घेवन तें थोडें लोकांचें ताणें शिंपडायलें आनी थोडें आल्तारीर ताणें वतुरलें. हें वाचप आमी निर्गमन ग्रंथांतलें वाचून पळोवया. निर्गमन ग्रंथ 26वा वासवर वळ 6 ते 8 पर्यंत आमी वाचया. मोइजेन रक्तांतले अर्दे काडून एका आयदनांत घाले आनी उरलेले अर्दे रगत वेदीचेर शिमटायले. ताणें सोल्ल्याचें पुस्तक घेतलें आनी ते लोकांक वाचून सांगलें. ताणें जाप दिवन म्हणलें, जें कितें सरेस्परान सांगलां तें सगळें आमी पाळटल्या, आमी ताका विधेव जातल्या. उपरांत मोइजेन रगत घेतलें आनी ते लोकांचेर शिमटावन म्हणलें, हें तें रगत सरेस्परान ह्या उतरा प्रमाणे तुमचे कडेन केल्ल्या सोल्ल्याचें. हें तें रगत सरस्परान तुमचे कडेन केल्ल्या सोल्ल्याचें. आतां रगत कित्याक उपयोग करतात, हाचो अर्थ कितें? हांवें हाचे पयलें सांगलें बरी, ब्लड गिव्स लायफ. रगत आमकां जीव दिता, रगतांत आमचो जीव आसा. देखून आतां हे सोल्ल्याचो गुर्त जावन रगत वळयलें म्हणजे एक सोल्लो तो जिवाळ आसलो जाल्यार ताका
जीव दिवची सगत आसत जाल्यार ताका जीव दिवचे ते रगत जाय. एक अर्थ हो. आनी एक अर्थ आसा जाणारे आमकां सांगतात जर तर कोण सल्लो मोडटा तो ताका रगताचो बांद तुटता आनी तो रगत नातल्ल्या मनशा बरी म्हळ्यार तो मोरता. हो अर्थ जाता ह्या रगताच्या गुर्तान. रगत आमचें वळून गेल्यार आमी मोरता. देखून रगत उपयोग केला हांगासर. हाडांनी मांस न्ही, हाडांनी मांस कुसोन वेता, पूण रगत जर तर ना हाडा मांसांनी ते हाड मांस जीव उरना. देखून आमकां रगताची गरज आसा. आनी हे रगत आमकां जिवाळ दिता मात्र न्ही, आमी पयत पुस्तकांत सबार फावटी वाचता हे रगत आमकां नितळ करता, निर्मूळ करता, आमची पातकां तें धुवन काडटा म्हणून. ब्लड इज यूज्ड फॉर दी अटोनमेंट ऑफ सिन्स निर्गमन ग्रंथांत 30व्या आवस्वरांत आनी तशेंच सांत पावल ताच्या पत्रांनी आनी सांत पेद्रू ताच्या पत्रांत आनी तशेंच उगडेपण ग्रंथांत सबार जाग्यांनी पातकांच्या बोगसोण्या विशयांत आमी वाचता आनी आयकता. रगत आमची पातकां बोगसूंक कारण जाता. आनी आमी जेजूच्या आमोलीक रगतान पाटींक घेतलेले म्हणून पयत पुस्तक आमकां सांगता. सबार उल्लेख आसल्यान हांव हे सगळे उल्लेख आतां वाचूंक वचना, पूण आमी पळयता हरये पोटी सांत पावल आनी हेर बरयणार रगता वरवीं आमी कशें बाचाव जाल्या, आमची पातकां कशीं बगसली, जेजूच्या आमोली रगतान ताणें आमची पातकां कशीं धुवन काडली म्हणून आमकां सांगतात. अशें आसता आमी रगता वरवीं पाटींक घेतलेले नाजाल्यार आमकां मरण फावो जातें, पूण जेजून आपलें रगत वळोवन त्या रगतान आमकां नवें जिवीत दिल्ल्यान आमी आतां पाटी देवा ते येवंक फावो जाल्या. आनी हेंच उगडेपण ग्रंथांत आनी एक आमकां उल्लेख दिला. थंयसर 7व्या आवस्वरांत 14व्या वळेंत आमकां सांगलां आसले सांत भक्त सगळे ते कशे सांत जाले, तांणी शांतीपण कशें जोडलें. थंयसर आमकां बरोवन सांगलां शेळयेच्या रगतांत तांणी आपले दगले धुवन नितळ केल्यात म्हणून. दे हॅव वॉश्ड देअर रोब्स इन द ब्लड ऑफ द लॅम्ब. शेळयेच्या रगतांत तांणी आपले दगले धुवन उंबळून नितळ केल्यात. म्हणजे जेजूच्या रगता वरवीं आमची पातकां बगसल्यांत आनी आमी आतां नितळ जाल्या, निर्मळ जाल्या, पवित्र जाल्या. अशें आसता रगत आमकां भोव गरजेचें म्हणलें आमी समजून जावन आसा. हो पयलो अर्थ. पूण हांगासर आतां आमच्या पयत पुस्तकांत आनी एक ताकीद आमकां दिल्या देवान. कसली ताकीद दिल्या? लेवी शास्त्राच्या बुकांत आमी वाचता सबार फावटी. थंयसर आमकां सांगलां तुमी खंयच्याय जानवराचें रगत सेवंक नजो. यू शॅल नॉट ईट द ब्लड ऑफ द एनिमल. यू शॅल नॉट ईट द ब्लड ऑफ द एनिमल. आमी हांचे पैकी एक वाचप वाचया. लेवी शास्त्रांत 17वा वासवर वड 10 तावन 14 पर्यंत. लेविटिकस चॅप्टर 17 वर्सेस 10 to 14. इस्रायलाच्या घराण्यांतल्या कोणेय एकल्यान वा तुमचे मदले वस्ती करतल्या विदेशान कसलेय रगत केल्लें जाल्यार हांव रगत केल्ल्या मनशा विरोध रावतलो आनी ताका लोकां मदलो काडून उडयतलो. कोणेय रगत केल्यार ताका हांव ताचे विरोध रावतलो आनी ताका लोकां मदलो काडून उडयतलो. कित्याक कुडीचो जीव रगतांत आसा. कित्याक कुडीचो जीव रगतांत आसा. तुमच्या जिवा खातीर प्राजिताची रीत वेजीचेर चलोवचे खातीर हांवेंच हे रगत तुमकां दिलां. तें रगत प्राजीत करचे खातीर म्हूण हांवें तुमकां दिल्लें. तुमी पवित्र जावचें म्हूण, तुमी बरें जावचें म्हूण हांवें तुमकां दिल्लें. हे देखून हे रगत तुमी सेवंक नजो म्हणटा सरस्पर. देखून भाव भयणीनो आमी पळयता हांगासर रगत खावंक अडवरलां. रगत खाय नजो म्हणा. जानवराचें रगत आमी सेवंक नजो म्हणा. तुमी जाणात आसतल्यात सडाजन आदल्या दिसांनी आमी एक कुंकोड मारतना
सडावजन कशें आमी कुंगड मारता गोमटी कातरन रगत वळोंक सोडटा पूण आमच्या गांवांत आमी ह्या दिसांनी दुकराचें रगत वळोंक सोडिना दुकराचें रगत आमी दवरता आनी मीठ घालून तिरावन मागीर तें उकडून तें रगत आमी उपयोग करता आनी मांसाक इल्लें रगत बशिल्ल्यार ताका रूच इल्लें सोडटा आनी आमच्या गांवांत रक्त मांस बारी रुचीक सगळ्यांक आमकां रक्त मांस बारी बरें म्हूण दिसता देवान आमकां सांगलां रक्त मांस रगत तुमी खावंक नजो म्हणून पूण आतां आमी खाता आमी देवाच्या कुशे विरोध वेतावंगी तशें म्हूण दिसता पूण नव्या सोल्या खातीर आमी कितें वाचता जेजू हांगासर थोडे विशय बदलिता परन्या सोल्ल्यांत रगत तुमी खावंक नजो म्हूण सांगलें सरेस्परान इस्रायल परजेक पूण जुआंच्या वांजेलांत जेजू आमकां स्पश्ट सांगता कितें सांगता तो जुआंचो वांजेल 6 अवस्वर वळ 53 58 पर्यंत आमी वाचया देखून जेजून तांकां सांगलें सतस हांव तुमकां सांगता तुमी मनशापुताचें मांस केल्लें खरेत आनी ताचें रगत पियेल्लें खरेत तुमच्या मदें जीव आसचो ना ताचें मांस तुमी केल्लें खरेत आनी ताचें रगत तुमी पियेल्लें खरेत तुमचें तें कितें आसचो ना जीव आसचो ना मनशापुताचें मांस तुमी केल्लें खरेत आनी ताचें रगत तुमी पियेल्लें खरेत तुमचें तें जीव आसचो ना उपरांत कितें म्हणटा समी जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय जीव आसतलो आनी ताका हांव आखरेच्या दिसा ससनाच्या जिविताक उठयतलो कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण म्हजें मांस खरें खाण म्हजें रगत खरें पिवण प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया पळया भाव भयणीनो हांगासर जेजू मनजातीच्या रक्त मांसा विशयान आमकां सांगना आपल्याच रक्त मांसा विशयान तो सांगता आपणाचें मांस तुमचें खरें खाण आपलें रगत तुमचें खरें पिवण म्हणून एवकारिस्त विशयान सबार शिकोवण आमी जोडल्या आमी जाणा एवकारिस्त म्हळ्यार कितें गी म्हणून जेजूचेंच मांस आनी रगत म्हणून आमी समजता थोड्यांक आंदो दुबावी आसा हे निजायकी जेजूची कूड गी निजायकी जेजूचें रगत गी तर आमी शेवसो कितें आमी जेजूची मांस नीज जावन खातावंक गी जेजूचें रगत आमी नीज जावन पियेतावंक गी अशें थोड्यांनी दुबाव चिंतलो आसा अशें थोडे फावटी दुसऱ्या पंगडाच्यांनी कातोलीक न्हय आसल्यांनी म्हणचें आसा जेजून म्हणलें ही म्हजी कूड हें म्हजें रगत म्हणून न्हय हें म्हज्या कुडी सारकें हें म्हज्या रगता सारकें म्हणून दीस इज लायक माय बॉडी लायक माय ब्लड अशें म्हणून ते थोडे फावटी आमकां सूख समजोवन दिता पूण वांजेलांत आशिल्लीं उतरां स्पश्ट आसात जेजून आमकां हे म्हज्या कुडी बरी हे म्हज्या रगता बरी म्हूण सांगूंक ना जेजून आमकां ही म्हजी कूड हें म्हजें रगत आनी अशें आयच्या वाचपान आमी आयकलें निमाण्या जेवणार जेजू आसतना जेजून उंडो मोडलो उंडो मोडून ताणें म्हणीत आसलें हो उंडो तुमी घेया म्हणून पूण ताणें म्हणली उतरां कसली ही म्हजी कूड हो उंडो म्हूण जेजून म्हणूना आनी ताणें ती वायनाची खास दिल्ल्या वेळार हो वायन तुमी घेया म्हणून जेजून म्हणूना जेजून म्हणली उतरां स्पश्ट आसात हें जावन आसा म्हजें रगत हें कशें जाता म्हणल्यार आमी नेणाव आमकां तें आमच्या दोळ्यांनी दिसना आमकां समजना हे पूण ह्या दोळ्यांनी पळोवन समजुची वस्तू न्हय ही भावार्थाचो एक गुरुत्व जेजू आपलें मांस आनी रगत आमकां कित्या खातीर दिता आतां जुआंच्या वांजेलांत आमी आयकल्या प्रमाणे जेजू आमकां दिता ताचें मांस आमी केल्यार आनी ताचें रगत आमी पियल्यार ताचे थंय आमी एक जाता आनी त्या वरवीं आमचे थंय जीव आसता खाण जेवण आमकां भोव गरजेचें म्हणलें आमी जाणा हर एकी जिवी खाणा जेवणा खातीर वद्दाडटा
आमचे ल्हानशे पेट्याचे पील आसा हांगा 1 म्हयनो जालो मात्र ते सकाळीं उठून बोब मारता दुदाक ताची आवय ना आवय मेली ताका आमी दूद बरोवन वता व्हड करता पूण तें हे दिशेन पील पयले बोब मारता खाणा जेवणाक ताका दूद जाय भूक लागता आमी जाणा आमकां सर्वांक भूक लागता आनी भूक लागल्या वेळार आमी पयले खंय खावंक मेळटा की म्हणून पळयता खाण कितलें गरजेचें म्हणलें आमकां सर्वांक कळीत आसा आनी जावं ती जिवी केदी जाल्यार एजीशी जाल्यार एक जावन दी एक उपचें सुकणें ह्या एक जीवदाळ ह्या रानवट मुनजाती ह्या ल्हान व्हड मुनजाती खरी की मुनजात आमकां आपआपलें खाण खंय आसा म्हूण पळयतात एक जळार आमकां राती दोसता न्हिदल्या वेळार कित्या खातीर ताका एक खाण जाय ताका आमचें रगत जाय आमचें रगत ओन खाण तें एक जळार जीव उरता लीच म्हूण तुमी आयकलां जावंक पुरो लीच थोडे फावटी ते आमच्या आंगाक सापता आनी आमचें रगत पुरो ओन काडटा सापतना दुखना म्हणटात लीच सापतना दुखना पूण मागीर ताणें जायतलें रगत पियेल्या उपरांत आपापीच तें जोडून वता पूण आमचें रगत अर्दें खाली जाता एक 10 लीचस आमच्या आंगाक लागून रावल्यार सदार आमच्या 1 लिटर रगत ते ओन काडटा आपल्या जिवा खातीर हेरांचें रगत ओन काडचें देखून थोडे फावटी आमी म्हणटा थोडे मनीस रगत नातले मनीस रगत चिवचे मनीस म्हणटा आमी हेरांचें रगत चिवचे मनीस म्हणजे क्रूरी हेरांक उपादर दिवचे मनीस हेरांचें ओन फापसून काडचे मनीस असल्यांक आमी रगत नातले रगत चिवचे मनीस म्हणटा आमी अशें रगत आमकां गरज आसा खाण पिवून आमकां गरज आसा देखून जेजू आमकां हेर कितेंच तुमी खाया पिया म्हूण सांगना म्हजेंच मांस आनी रगत तुमी घेया आनी ह्या वरवीं तुमी जियेतल्यात कसल्या जिवान जियेतल्यात हांगाचें मात न्हय तुमी सस्नाक जियेतल्यात म्हणटा सर्वेस्पर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जर तर आमकां सासणाचें जिवीत जाय तर आमी जेजूचें मांस आनी रगत सेवंक जाय आनी हेच खातीर आमी हर एका मिसाच्या बलिदानाक पात्र घेता मिसाचें बलिदान आमी भेटयता थंयसर आमी जेजूचेंच मांस आनी रगत सेवता आनी हें मांस आनी रगत सेवल्या वरवीं आमकां कितें जाता सांत पावल हाचे विशयी नियाळ करून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या आपल्या पत्रांत तो बरयता आमी कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत वाचया पयल्या पत्रांत 11व्या वासवरांत वळ 23 तावन 29 पर्यंत कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र आवासवार 11 वळ 23 तावन 29 1 Corinthians 11:23 to 29 जे कितें सुम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां म्हणजे सुम्या जेजून तो परदीन जालो ते राती उंडो घेतलो देवाक अर्गा दिवन तो मोडलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड तुमचे पसत दिवची हे म्हज्या उगडासा करा तेच परीच्या म्हणटातच ताणें काल्स घेतली आनी म्हणलें ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासा करा कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सुम्याचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्या कितले पावटी तुमी ही काल्स पियेतात आनी हो उंडो खातात तितले पावटी सुम्याचें मरण आनी जिवनपण तुमी समारंभतात उपरांत देखून जो कोण फावो नासतना उंडो खाता वा सुम्याचे काळसींतले पियेता तो सुम्याचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता सांत पावल हांगासर आमकां हें सत्र दिता फावो नातले बरी जो कोण हें मांस आनी रगत घेता तो ताणें जगत रावचें बरें तो फावो न्ही देखून कितें सांगता सांत पावल आमकां ह्या पासत हर एकलो पयले आपली सर्ती करूंक आनी उपरांत हो हुंडो खावंक आनी एकालसींतले पियोवंक हर एकलो आपआपली जर्ती करूंक देखून तुमी जाणात भाव भयणीनो मिसाच्या सुरवेर आमी आमच्या अंतस्करणाची जडती करता आमी फावो घी न्हय घी म्हूण पळयता कित्याक जेजूच्या जेवणांत वांटो घेतना आमी जेजू सवें एक जाता आनी जेजू सवें एक जाय जाल्यार आमी आमची जिणी त्या प्रमाणे सारूंक जाय
आमची जिणी बरी जावंक जाय, आमचें नडतें, आमचें चिंताप, आमचें उलोवणें, आमी देखचें तें सर बरें आसूंक जाय, देवाक मानवल्लें आसूंक जाय, हेरांक मेसोत असलें आसूंक जाय. देखून सांत पावल हांगासर आमकां एक जागृतकाय सांगता. आनी तितलेंच न्ही, आमच्या एकवटा विशयान तो उलयता. पयल्या पत्रांत 10व्या वास्परांत आमी ह्या 16व्या वळीन, कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र 10वा वास्पर 16वी वळ, 1 Corinthians 10:16. आमी देवाक अर्गां दिवन सेवतांव ती संस्कारलेली काल्स क्रिस्ताच्या रगतांत आमकां वांटेली करता न्हय, आनी आमी मोडतांव तो उंडो क्रिस्ताच्या मांसांत आमकां वांटेली करता न्हय. क्रिस्ताच्या रगतांत आमी वांटेले जाता, क्रिस्ताच्या मांसांत आमी वांटेले जाता. देखून आमी आतां सर सांगता मेळून हे मिसाचें बलिदान भेटयतना आमी एक जाता, कित्याक आमी त्याच जेजूचें मांस आनी रगत सेवता. आनी हे मांस आनी रगत आमकां जीव दिता, आमकां आज एकवटायता, आमचो मदलो बांद तो थीर करता. आनी हो नवो सल्लो जेजून घडलेलो तो आपल्याच रक्ता वरवीं ताणें थीर केल्लो तो आतां जेजू हर एक बोटी नवें करता. देखून आमी आज हे फेस्त आचरतना आमी जेजूक अर्गां दिवंक फावो. जेजून हो साक्रमेंत आमकां घडोवन दवरला. आनी हर एक बोटी आमी जाणाव मिसाचें बलिदान आमी भेटयतना, जेजूच्या पवित्र एवकारिस्तीचें आराधन आमी करतना जेजू आमचें सगळें आसा म्हणलें आमी भोगता, आमी जाणा जाता. आनी हें सत आमी जाणा जाल्यार खंडीसान आमची जिणी बरी जातली, आमचें जिवन नंदन जातलें. आनी हेंच सोम्यान आशेंचें जावन आसा. देखून ताणें निमाण्या जेवणा वेळार ताचेंच मांस आनी रगत आमकां दिलां. हाच्या की वर्तें देणें दिल्लो हेर कोणी ना. म्हज्या समजण्या प्रकार, म्हज्या जाणव्या प्रकार आपलेंच मांस आनी रगत हेरांक दिल्लो कोणी ना. म्हणजे कितें जेजून दिलां? जेजून आपणाचो जीव आमचे खातीर दिला. आपल्या अमोलीक रगतान ताणें आमकां सोडयलां, आमकां पातकांतलें नितळ केलां, आमकां सोडवण लाबोवन दिल्या. आनी देखून हर एक फावटी मिसाचें बलिदान भेटयतना आमकां संतोशान आमी येवंक जाय, कित्याक जेजू सवें आमी एकवटता आनी एकामेका सवें आमी एकवट जाता. देखून आयच्या दिसा प्रत्येक जावन आमी जेजूक अर्गां दिवया. आनी आतां देवाक दुसरें मानवाचें दुसरें खंयचेंच मागणें ना. देवा मानवाचें वर्तें मागणें जावन आसा मिसाचें बलिदान. आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत सर्व मिस्तेर आटापून आसात. एकच न्हय, सर्व मिस्तेरांत आटापून आसात. देवाचें उतर आमी आयकता, देवाक आमी आमचीच भेटवणी करता आनी उपरांत जेजूचें मांस आनी रगत आमी सेवता. अशें हर एका रितीन पळोवंक गेल्यार हें मग्न संपूर्ण जावन आसा. आनी त्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. आमचे दोळे आमी धांपया. आमी हांगासर येवन हें मिसाचें बलिदान भेटोवंक जमलें हांव आसता. आनी हें वर्तें फेस्त आमी आज आचरसून आसा. हांव जेजूनचो स्थापन केल्लो तो पवित्र एवकारिस्त आमी सेवता. आमचे उपकारी काळीज ताका आमी भेटोवया. ताचें मांस आनी रगत सेवचें आमी ताचे बरी जावंक प्रयत्न करया. ताच्या मांसा आनी रगता वरवीं आमी पवित्र जाता. आमकां आत्मीक बळ मेळटा, आमकां जीव मेळटा, आमकां जेजू सांबाळून व्हरता. ताच्याच मांसा रगतान तो आमकां पोसता. त्याच जेजूक आमी अर्गां दिवया. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, तुका आमी अर्गां दिता. तुका आमी अर्गां दिता. तुवें तुजेंच मांस आनी रगत तुवें तुजेंच मांस आनी रगत आमचें खाण जावन दिल्ल्या खातीर, आमचें खाण जावन दिल्ल्या खातीर, तुजें तें आमकां एकवटायल्ल्या खातीर, तुजें तें आमकां एकवटायल्या खातीर, तुज्या मांस आनी रगतान तूं आमकां पोसुल्ल्या खातीर, तुज्या
मांस आनी रक्तान आमकां पोसल्या खातीर तुज्या मांस आनी रक्ता वरवीं तुज्या मांस आनी रक्ता वरवीं तुवें ससनाचें जिवीत तुवें ससनाचें जिवीत आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमकां पाव केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू मान तुका सोम्या जेजू मान तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जय जेजू जय तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 बाबा सर्गीच्या घेवडो घेवा रक्ता मांसान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलून आप्पा बाबा सर्गीच्या घेवडो घेवा रक्ता मांसान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलून म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदार देवा बापाक मानता आसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके पवित्र बेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे जेजूच्या आनी आमच्या बापा तुज्या पुताची आज्ञा पाळून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा गोवांचो उंडो आनी दाकांचो वायन आमी तुका ओपोवन दिता जशें जायत्या कणांचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकच वायन आमी करून घेता तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतलेल्या आमा सोमेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वसूया पळय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर उखळी आनी सर उतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो संवसार सरा पर्यंत सोडवण्याचो फळ आमकां मेळच्याक जेजून आमकां आपल्या कश्ट मरणाचो उडास घडोवन दवरलो आपल्या धर्मतां बराबर निमाण्या जेवणा बसलो तेन्ना जेजून आपल्या कत नासल्या शिळयेन तुका आपणाचीच भेटवणी केली अशें तो जालो तुका मानतात असली संपूर्ण वाकडणेची बली ह्या वर्त्या संस्कारान तूं तुजे परजेक पोसताय आनी तिका पवित्र करताय हे तरेन एकेच प्रतिमेच्या सगळ्या मनशा कुळाक एकाच भावार्थान तूं उजवाडायताय आनी एकाच प्रिती मोगान एकठांयताय देखून आमी तुजे कृपेची गोडसाण साकून पुनर्जीवन जेजू सारकी जावच्याक ह्या विचित्र जेवणांत वांटो घेवंक लागीं सरता आनी आतां सगळींच्या दुतां सांगाती प्रितमेर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता सर्वेस्पर तूं सरकारी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावे एका बापा
खरोच पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखुशेन कश्ट मरण सत्संगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासा करात. समीन जेजू निजाय की हांगासर आमचे मदें आतां हेच पवित्र एवकारिस्तान कुडी आनी रक्ताच्या मिस्तेरान तो हांगासर हजर आसा, ताका आमी अर्गां दिवया. भावार्थान आमी हें समजता आनी होच भावार्थ आमी परगटुया. तुझे मरण आम्ही समरता, तुझे पुन्हा जीवन आम्ही परगटता, तुझ्या येण्या सोम्या जेजू बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपोणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगात सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेला तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, लुईस पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय. पुनर्जीवनपण प्रभू सुदरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबनीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दाय कर म्हूण मागता बापा. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती, भगेवन जुजय तिच्या पती संगाती, भगेवन तूं धर्मदत्ता आनी सोर काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर विशेषान सांदार नोळम सुगडणार सान जोसेफ तांचे बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावया. आमच्या बापा सर्गीच्या
परसर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या स्वतंत्र जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशनात्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. आनी महिमा तुझी ससनाच्या ससना. सौम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. तर आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पय सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. त्या समोग आसोन एकवटाचो गुर्त जावन एकामेकां आमी शांती दिवया. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती. ही देवाची शेळी संवसाराची सर पदकां धुवन काडटा ती आनी आपल्यान मास नरकात आमकां दिल्ली ती. शेळ्याच्या जेवणाक आपयल्ली आमी निजायकी सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. भोव मोगाळा बापा सासणाक तुज्या दैवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसर मैपासान तुज्या भुरग्यांक ह्या वेदी बोंतवणी एकठांय करून त्याच उतरां त्या सुखाची सुफळ कुणा जेजूची अमोलीक कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतलेल्या आमा समेस्तांक तुवें बासारिल्ल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसोन येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वडणूक. मोगाचनो ह्या जुनाच्या 18 तारीखेर तावन 20 आनी 1 तारीख जून 18 to 21 जुनाच्या 18 तारीखेर सकाळी 9 वरां तावन 20 आनी 1 तारीख आयतारा 8 वरां पर्यंत काजारी जोड्यां खातीर आमी विशेष रितीर आसा केल्या. ही काजारी जोड्यांची विशेष रितीर विशेष तरान आमी सुलोवन व्हरतल्या. देखून आमी उलो दिता काजारी जोड्यांक ह्या रितीरेक येवन ह्या रितीचो फायदो जोडी जाय. देवतान आशिर्वादां जोडी जाय. देखून जुनाची 18 तारीख सकाळी 9 वरां तावन 20 आनी 1 तारीख आयतारा 8 वरां पर्यंत विशेष रितीर दैवीक रितीर मंदिर मुलकी कार्नाड हांगासर आसा जातली. देखून काजारी जोड्यांक आमी ह्या रितीरेक स्वागत करता.